मोगाळ बाबणंदू, हांव जुझे मास्करेन्स तुमकां कोडीत कोत्ता. पाश्कुआल दे चिकाली हाचो हो खोडेगांव तियेत्र, तियेत्राचें नांव खबरो, हो जातलो फाल्यां म्हापसा हनुमान थिएटरांत सुरू जावन 3:30 वरां. जायत्या वेळान हो तियात्र म्हापशेकारांक पळोवपाक, कलांगूटकारांक, बार्देसकारांक पळोवपाक एक बरी संदी. हें हॉल आतां एसी जालां. आदीं गरम जाता म्हणून लोक येनासलो, पूण आतां थंड थंड एसींत लोक हो तियात्र पळोवन एन्जॉय जातलो. त्या खातीर तुमकां पळोवणी कोत्ता, 4 तारखेर हनुमान थिएटरांत जातलो खबरो हो पाश्क्वाल दे चिकालिया हाचो खोडेगांत सस्पेन्स तियात्र, जातूंत हांव जुझे मास्करेन्हस एक सोलो म्हणटा, इलिगल अमेरिकाक वेता तांचे वयर, आनी तेच बरोबर आमी दुबाय ट्रियो एक खोडेगान 2 ट्रियो म्हणटात. येवन पळोवचे ह्या तियात्रांत. तियात्राचें नांव जावन आसा खबरो. विसरो नाकात पळोवंक फाल्यां 4 तारखेर सुरू जावन 3:30 वरार म्हापसा हनुमान थिएटरांत.